बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्ता कार्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 14 तारीख प्राचीन काळाच्या पहिल्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. भोवन आनी भयणीनो, आयची वाचपां पयलें वाचप, त्या उपरांतलें किर्तन आनी त्या उपरांतलो वांजेल मागण्या विशयंत आमचे लागीं उलयतात. आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. हें उतर पाळलेली एकली स्त्री पोरण्या तेस्तामेंतांत आसा आनी ती जावन आसा एस्तेर. आनी तिचे विशयंत आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकोंक मेळटा. त्या देखून पयलें वाचप वाचून नियाळ करच्या पयलें त्या वाचपाचो पाठतळ वा बॅकग्रावंड कितें म्हूण समजूंक प्रयत्न करया. हांवें म्हळें आयचें पयलें वाचप एस्तेर हिच्या पुस्तकांतलें. एस्तेर कोण? ती पर्शियाच्या राया झेर्क्सेस वा आनी एक ताका नांव आहासुरेस हाचे सेवेंत आसलेल्या जुदेव मोर्देकायची बाची आनी पोसकिदू. सो पर्शियाच्या रायांत वा रायाच्या आस्थानांत एकलो जुदेव आसलो आनी ताचें नांव मोर्देकाय आनी ताची बाची आनी ताची पोसकिदू ही एस्तेर. रायांच्या दरबारांत उंच हुद्द्यार आसलेल्या हामानाक जुदेव मोर्देकायन धार्मीक कारणाक लागून इतर सेवका भाशेन दिंडी मोडून मान करूंक इन्कार केलें. पण ह्या जुदेव एका निजा देवाक मात्र मान दिताले, दुसऱ्या कोणाकच ते मान दिनातले. आनी आतां ह्या रायाच्या आस्थानांत एकलो हामान म्हणचो मनीस आसलो आनी तो म्हणटा, तुवें म्हाका नमस्कार करीचे म्हूण. मोर्देकाय म्हणटा, तुका नमस्कार करूंक जायना, कित्याक तूं देव न्ही. तेन्ना कितें जाता, उरले सकट नमस्कार करतात पूण मोर्देकाय नमस्कार करिना. तेन्ना हामानाक राग येता. हामान मोर्देकायच्या मातरने सगळ्या जुदेव लोकांच्या द्वेशान भरलो आनी तांचो नाश करूंक ताणें मांडणी केली. तुका शिकयता बोध म्हूण ताणें चिंतलें आनी ताका मात्र न्ही, ताच्या सगळ्या लोकांक म्हणजे जुदेवांक नाश करूंक ताणें मांडणी केली. आदार म्हयन्याच्या म्हणजे आमच्या लेखा प्रकार फेब्रुवारी वा मार्च म्हयन्याच्या 13व्या दिसा सर्व जुदेवांक जिवेशी मारूंक चीट घालची म्हणून ताणें निश्चय केलो. त्या दिसा हांकां सगळ्यांक जिवेशी मारचे म्हणून ताणें निर्धार केलो. पूण झेराक्सेस रायान आपले राणये वस्तीक पयस करून मोर्देकायचे बाचये एस्तेराक तिच्या जाग्यार राणी केली.
आता नामानानं हे सकड प्लॅन करताना रायान कितें केलें, एस्तेराक आपणाची राणी जावन विंचलें. आता मोर्देकाय कितें करता, ताणें दिल्ले सलाहे प्रमाणे जुदेव लोकाक हामानान येवजिल्ल्या नासांतलो निवारूंक राया लागीं ताणें विनंती केली. मोर्देकाय म्हणालो, हळे तूं आतां रायाची राणी जाल्याय आनी आतां तुवें तुजे पासोत तशेंच सक्कड जुदेवां पासोत मागोवंक जाय, नाजाल्यार हामान राया कडेन विचारन आमकां सगळ्यांक नाश करता. आनी असल्या संदर्भार मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एस्तेर रायाच्या आस्थानाक वचोंक आसा आनी मात्र न्ही तिणें सर्व जुदेवांच्या भद्रते पासोत मागोवंक आसा. आनी अशें रायाच्या आस्थानाक वेच्या पयलें एस्तेर कितें करता, मागणें करता. आनी तें मागणें आयच्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. तर आतां हें मागणें आयचें पयलें वाचप आमी चित दिवन आयकुया. एस्तेराच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 4 वळी 12 उपरांत 14 ते 18, 20 आनी 3 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. त्या दिसांनी एस्तेर राणयेनी मरणाच्या बियान बरोवन सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. आता तुमकां कळीत आसा कित्याक ती भियेल्ली म्हूण. मरणाच्या बियान ती आसली आनी ह्या वेळार सर्वेस्पराचो आसरो तिणें सोदलो. तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थन केलें, सर्वेस्परा आमच्या राया, तूं एकलोच देव, म्हाका कुमोग कर, कित्याक हांव एकसुरी आसां आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमोग करतलो दुसरो कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसां. सर्वेस्परा, तुवें इस्रायल परजे सर्व लोकां मदलीं विंचलीं आनी आमच्या बापायंक तांच्या सर्व पुर्वजां मदले शाश्वत दायज कशें विंचलें आनी तुवें तांकां दिल्ल्यो सर्व बासोवण्यो पाळ्ळ्योय म्हूण म्हज्या भुरगेपणांतावन म्हाका शिकयल्लें. पूण आतां आमी तुज्या दोळ्यां मुखार पातक केलां आनी तुवें आमकां आमच्या दुस्मनाच्या हातांत घाल्याय, कारण आमी तांच्या देवांची पुजा केली. सर्वेस्परा, तूं नितिवंत. सर्वेस्परा, आमचो उगडास दवर. देवांच्या राया आनी सर्व पदव्यांच्या धन्या, आमच्या संकश्टाच्या काळार तुकाच उगडापो कर आनी म्हाका धैर्य दी. आमच्या दुस्मनाचो आनी ताचे सोवें एका मनाचे जावन आसल्या सगळ्यांचो नाश जावच्या शिंहा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडान सारकीं उतरां घाल आनी ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मनाचो द्वेश भर. कोणा विशयी उलयता हांगा? सिंहा मुखार म्हळ्यार राया मुखार, आनी ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मनाचो द्वेश भर म्हणजे हामना विशयंत म्हज्या रायाच्या काळजांत द्वेश भर. तुजे पदवेन आमकां निवार आनी म्हाका कुमोग कर, कित्याक हांव एकसुरी. सर्वेस्परा, तुजे शिवाय म्हाका दुसरो कोणूच ना. तूं हें सगळें जाणाय. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार.
भाऊनो आणि भयणीनो, एस्तेराच्या मागण्याचे कॉन्टेक्स्ट वा पाठतळ कितें म्हूण आमी समजलें. तशेंच एस्तेरान केल्ले मागणेय आमी आयकलें. आतां हें मागणें पळयत आसतना देवाच्या हाताखाल सक्कड आसा म्हूण एस्तेर मानून घेता. आमच्या मागण्यांती आसोजी जाल्लो एक गूण हो. सक्कड देवातावन येता आनी सर्व ताच्या योजना प्रमाणे चलता. आनी आपणाच्या मागण्यांत हो सर्वेस्पोर देव पयलें कशें चलोवन आयला, कशें ताणें आपणाच्या पुर्वजांक दिल्ली बासोवणी पाळल्या, कशें तांकां ताणें बेसांव दिलां आनी आपायांतलें राखलां तें ती वळखून घेता. आमच्या मागण्यांती मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जें कितें देवाची बेसांवां आमी जोडल्यांत ती आमी वळखूंक जाय, ताका अर्गां दिवंक जाय. आनी आतां आनी एका संकश्टांत सांपडला आसता त्या समस्येंतावन आपणाक सुटका दिवचे म्हणून एस्तेर मागता. केवल मागल्यार पुरोगी ना, एस्तेर चिंता की केवल मागल्यार पावना, ताच्या की वर्तें कितेंय करूंक जाय. आनी तिका तें साध्य आसा, कित्याक म्हळ्यार ती रायाच्या आस्थानांत आसा आनी ती राणी. अशें आसता आपणाच्या लोकांक राखूंक आनी हामानान तांकां जिवेशी मारूंक योजन घाला आसता, तें योजन निर्फळ करीशें करूंक तिका साध्य आसा. त्या देखून कितें करता ती, रायाच्या मुखार वेच्या पयलें देवा लागीं मागणें करता. प्रत्येक जावन जें कितें सारकें आसा तें करूंक देवा लागीं ती धैर्य आनी आधार मागता. तशेंच राया मुखार वेता आसतना कसलीं उतरां उलयचें, कशें चलचें हें आपणाक शिकय म्हणून ती देवा लागीं मागता. नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयत आसतना जेजून म्हणलें आसा न्ही, तुमकां अधिपती मुखार हाडटना कितें उलयचें, कशें उलयचें म्हूण तुमी भियेचें म्हणना, पवित्रात्मो तुमकां सांगून दितलो. आनी हांगासर रायाचें काळीज बदलूंचे परी जें कितें ताणें जुदेवांक नाश करूंक येवजिल्लें तें योजन सांडिशें देवाचो आदार ती मागता. आनी उपरांत आमी एस्तेराच्या पुस्तकांत पळोवचे प्रमाणे राय आपणाचें मन बदलिता आनी आतां हामानान जुदेवांक नाश करूंक येवजिल्लें, पूण आतां कितें जाता, हामानच नाश जाता. हामानच नाश जाता. आनी एस्तेराक तिणें दाखयल्ल्या धैर्या खातीर सकट लोक तिका होगोळसिता, तिच्या भावार्था पासोत, तिच्या धैर्या पासोत आनी देवाचेर तिणें दवरलेल्या त्या एका पातयेणे पासोत. भाऊनो भयणीनो, देव आमकां सदांच आयकूंक तयार आसा. न्हय मात्र आमच्या संतोशाच्या समयार, आमच्या कश्टांच्या वेळार चयती. तो आमचो मोग करता आनी सर्व संगती ताच्या हाताखाल चलतात. ताचे विणे कितेंच चलना म्हणचे सत आमी मानून घेवचें म्हणून तो आशेता. आनी हर एक संगती जो कोण ताचेर पातयेता त्यो सर्व बऱ्याक पडटा.
सो कोण देवाचेर पाती येता ताका घडच्यो हर एक संगती बऱ्याक पडटा. देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी देवाचेर पाती येवन चलता जाल्यार जावं पुरो आमकां दूख येवं, जावं पुरो आमकां अवघड घडोवं, वा कितेंय जे कितें आमी बरें न्ही म्हूण लेखता तसलें घडोवं, तें सकड जर आमी देवाचेर भर वचून जियेता जाल्यार तें बऱ्याकच पडटा. कशें एस्तेर देवा मुखार संपूर्ण विधेय जावन चलता, तशें आमी वचूं देवाक समर्पण सरेंडर जावन जिवंक तो आमकां एस्तेर आमकां एक आदार जाता. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, हर एका आमच्या मागण्यांत देवाची विचित्र कृत्यां वळखून घेवंक आनी जे कशें तो आमच्या आदल्या जिवितांत आमचे लागीं चल्ला, कशें ताणें आमकां राखलां आनी सांबाळलां तें वळखून घेवंक, आनी तशेंच सर आमच्या समस्यांनी बऱ्या तशें वायट घडितांनी ताचेर भर वचून जिवंक आमी शिकया, प्रत्येक जावन ह्या एस्तेराच्या ह्या एका वाचपा मुखांत. आज मुखार भोवन आनी भयणीनो, बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे ऑलिव्ह विएगो बेंगळुरू, जोशुआ अल्मेडा दुबय, जॉनिटा डिसोजा कारकड जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे समेस्तांची नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. त्या सांगता सावेर पिंटो चिकमंगळूर आनी लीना पिंटो हिरगण ही देवदीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पोर देव तांकां सस्नीक विशयो फावो करून दी म्हूण आमी मागया. आज ब्रेस्तार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान ताचें नवें आमी मागूंक तयार जाता आसतना सर्व आमच्या वैयक्तीक तेसावां पसोवतो, जे कोणाक आमी आमची मागणी बसयल्यांत तांचे पसोवतो. प्रत्येक जावन आमची भुरगीं ह्या दिसांनी परिक्षेक तयारी करते आसात, थोडी परिक्षा बरयते आसात. ह्या सर्व भुरग्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. तशेंच आमच्या भारत देशांत इलेक्शन जावंचें आसा, ही प्रक्रिया बऱ्यान जावंच्याक आनी बरे मुखेली विंचून येवंच्याक देवा लागीं आमी मागया. मनशाच्या भुरग्या सांगता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो, सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुण कर्ण दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखल्लो आसता. तुका पातयेन उलो मारतेल्या सकडांक देन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल
आनी आयक आमचे मागणे. या जपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन भरलेले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोग आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुंचाक सदां सर्वदा आमेन. अर्गा मागणे. ए भोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद आमी मागून घेवया. प्रत्येक जावन जे कोणे तांची तेसां धाडल्यांत, जे कोणे आमचे लागीं मागोंक विचारलां, बऱ्या कामा पासोतो, बऱ्या सैरिके पासोतो, बऱ्या भलायके पासोतो, कामाच्या भद्रते पासोतो, कुटुंबांत शांती समाधाने पासोतो, कामांत यशस्वी पासोतो, तांचो सगळ्यांचो आमी उडास काडून देवाचे आशीर्वाद मागून घेवया. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्म्या सवय जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भाऊनो आनी भयणीनो, कालचे दिसा आमी आमच्या बापाच्या मागण्याचेर नियाळ केल्लो आनी मुंबयतावन 58 वर्सांची एक स्त्री अशें मेसेज करता की फादर, काल कोंकणी नियाळांत आमच्या बापाच्या मागण्या विशयंत नियाळ केल्लो आनी म्हाका 58 वर्सां जालीं. येदोळ म्हणसर ह्या आमच्या बापाच्या मागण्याचो विवर, ताचो गूंड अर्थ म्हाका कळीत नासलें. तातूंत आमी करच्यो विनवण्यो, तेसावां जाकी अर्था बरीत आनी तो नियाळ म्हाका तें मागणें भक्तीपणान आनी नीज अर्थान मागोवंक सुलाभ जालें. असले विशयी आमकां सांगलेल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हूण ती स्त्री म्हाका मेसेज कर म्हणा लागली. देव बरें करूं. असलो अनुभव तुमकांय जाला आसतलो. तो तुमकांच दवरिनासतना आमचे लागीं वांटून घेया. संगतच हो ऑडियो हेरांकय धाडून दिया. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.